हॅलो, देव बरो दीस सगल्यांक. आनी आयज आमी पळोवया बांगड्यांची आनी एक रुचीक अशी रेसिपी, आनी ती जावन आसा बांगड्यांचें आंबोटीक ऑर मॅक्रल हॉट अँड सेवरी करी, वीच इज व्हेरी टेस्टी आनी बेस्ट. सो पळोवया कशी करतात ती. सो हिंगा हांवें अरावंड 6 to 7 बांगडे घेतल्यात आनी तांकां बरें कातरून वॉश करून वयल्यान आतां मीठ घातलां आनी हळदी पिठो हें सगळें मिक्स करुया आनी बांगड्यांक मॅरिनेट करपाक सायडीक दवरया सो दॅट मीठ बरें लागतलें तांकां मागीर. आतां दुसरे वाटेन आमकां मसालो ग्रायंड करपाक जाय, सो ताका लागून हांवें इनग्रिडियंट्स घेतल्यात. मिरसांग्यो, तोन्नो, आंबो, विनाग्र, आलें, लसूण, जिरें हें सगळें घेतलां आनी आमी आतां मिक्सरान घालून ताका बारीक पेस्ट करून घेवया. आनी ह्यो सगळ्यो इनग्रिडियंट इन डिटेल हांव डिस्क्रिप्शनान दितलें, सो यू कॅन रेफर दे. आनी हो बारीकसो मसाला आमी वांटून घेवया. पळय काय बरो कलर तांबडोच. सो आतां मातयेचें वेजल घेतलां हांवें. तितून नाल्लाचें तेल नाल्यार कहलें कुकींग ऑयल घालया. नाल्लाचें तेल घातल्यार मातशें बरें. आनी तेचे उपरांत बरें 2 व्हडले पियांव बारीक कातरून तेलान घालया आनी तांकां बरें लायट पिंक जायसर फ्राय करुया. सो आतां कवर करून तांकां बरें एक 2 मिनटां फ्राय जावं दी. आनी चड आतां कांद्यांक ब्रावन करचें ना. अशें लायट पिंक जातकूच आमी तितून आतां तांबडो वाटलेलो मसालो घालया. आतां पत्तो इलोसो आनी पत्तो हळदी पिठो घालया आनी तांकां बरें मिक्स करून मसाल्याक बरें धापून तेल वयर येयसर ताका बरें शिजोवया एक 5 to 7 minutes. 5 or 7 मिनटां जातकूच धाकणें ओपन करात आनी आतां हितून आमी मॅरिनेट केलेले बांगडे घालया. आनी एक व्हडलो बांगडो आहा जाल्यार तेचे 3 पीस केल्यार उपकारता. आनी आतां आमी स्टर करची ना, जस्ट वेजलाक अशें शेक करून मातशें बांगड्यांक सेटल करुया इन दॅट ग्रेवी. पत्ते आतां मिक्सरान एक 2 कप गरम उदक घालून तें उदक आमी बांगड्यांनी घालया आनी बरें जेंटली तांकां मातशें अशें स्टर करून तांकां आतां शिजोवपाक दिवया. आनी असले दवले नाल्यार लाकडाचो स्पून यूज केल्यार बरें. असले मातयेच्या आयदनां मातसो सेफ. स्टर जातकूच धापया आनी बरें स्लो टू मिडियम फ्लेमीचेर एक 10 मिनटां तांकां आतां शिजोवन दी. बरें पळय काय बरो खतखतो आनी वासूय ते भाशेन. आतां पत्ते जेंटली स्टर करुया सो दॅट बांगडे मातयेच्या आयदनांक स्टीक जावपाचे न्हू सकयल, नाल्यार वास येतलो, लासलेलो वास येतलो मागीर. हें मातशें स्टर करून जातकूच पत्तें धापया आनी लास्ट एक 5 मिनटां शिजोवया आनी आंबोटीक रेडी. वयल्यान जाय जाल्यार आमी कोथमीर घालया आनी इल्लोसो स्टर करून आमचे रुचीक आनी टेस्टी बांगड्यांचें आंबोटीक रेडी. गरम गरम उकडें शीत आनी तेच्या वांगडा तूं जर हे बांगडो सारको आनीक बेस्ट लागतलो. आनीक जर दुसरे दिसा जर तूं आंबोटीक खाता जाल्यार आनीक बरें लागतलें. सो ह्या बांगड्यांच्या आंबोटीकाक ट्राय करात आनी म्हज्या चॅनलाक फॉलो करात. आनीक पत्ते मेळुया अह्योच गोस्ताच्यो आनी रुचीक गोंयच्यो रेसिपी घेवन. टेक केअर. बाय बाय.